मन जातीमध्ये एक गुण आमकां पळोवंक मेळटा। आता मन जातीमध्ये दोन प्रकारचे मन जाती असतात चडश्यो, दादली मन जात आनी स्त्री मन जात। ह्यो स्त्री मन जाती आसात पळया, त्यो एकामेका लागीं झगडनात। देखीक पळया, घरांत एक कोंबो आसा आनी थंय एक 4-5 कोंबयो आसात। त्यो बऱ्यो करून रावतात त्या कोंब्या सांगाता, त्यो कोंबयो। आतां 4-5 आसल्यो, तुमी आनी एक 4-5 हाडल्यो म्हणया, सगळ्यो मेळून आतां एक सुमार 10 जाल्यो न्हू, त्यो सकट बऱ्यो रावतात। 50 कोंबयो जरी आसल्यो आनी एक कोंबो आसा, त्यो कोंबयो त्या कोंब्या सांगाता बऱ्यो करून आसात। खंय खाताना इल्लेशें तिकेशें धांवडेलें जायत, पूण मागीर तीं बरी सुशेगाद आसात, झगडून पडनात, कोंबयो झगडनात। पूण 2 कोंबे जर आसात, घे मागीर हो कोंबो ताचे कडेन झगडटा, ताका धांवडावन पयस घालता, तूं लागीं येनाका म्हणून। कोंबे आपल्या कोंब्या लागीं येवंक तो ताका दिना त्या कोंब्याक। हें हर एक मन जातीन घडटा। शिंव पळया, त्यो शिंविणी आसात, लायनेस, त्यो बऱ्यो करून रावतात एकवटान। शिकारी करतना सयत एकवटान तांचें सगळें। पूण 2 शिंव आसा जाल्यार तो कोण मुखेल आसा पळय ताका तुवें खाल जावन रावल्यार मात जाता, ना जाल्यार घे मागीर झगडे पेट्टा अशें। म्हणजे मन जातीमध्ये ह्यो स्त्री मन जात्यो मोगान एकवटान रावतात। मनशा कडेन येताना पळया इल्लेशें उलटें जाता। दादले दादले झगडटात कांय कारणांखातीर, ना म्हणना आसा, पूण स्त्रियो झगडटात। आवय धुवेचे एकेबुटी पडना। माय सुनाचें तरी उलयच नाकात, तें आदल्या काळार पासून ही काणी चलत आयला, आतांय चलता आनी मुखारय चलतलीशी दिसता। तांचें कशेंच माय आनी सुनेचें पडना पळया। आतां हांव एक पाद्री म्हणटच लोक आमच्या लागीं येता, थोड्या फावटी येता, स्त्रियो येतात। ती जर माय आसा, ती म्हाका म्हणटा, फादर मतीक शांती ना। मागीर हांव म्हणटा, कित्याक बाय मतीक शांती ना, कितें जालें, जिवाक बरें ना वय? आसा फादर, पूण जेवल्या आंगाकच लागना, ही म्हजी एक सून बरी म्हूण हाडली, कितें सांगू तुका? सांगलें आयकच ना, उलटेंच उलयता म्हाका, म्हाकाच मान करता, म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां गळयता। आतां म्हाका ह्या घरांत रावूंकच मन ना, दुसरी वाट नासतना हांव आसा फादर, करचें कितें तुमी सांगा। तेन्ना हांव ते सासूमांयक म्हणटा, तुका धुवो आसात न्हू? वय फादर, एकली धूव आसा। तुजी धूव तुका मोगाची आसतली न्ही? वय फादर, म्हजी धूव म्हाका बरी करता आनी हांवूय म्हज्या धुवेक बरी करता। बरें, तर तूं तुजे सुनेक तुजी धूव म्हूण पळय न्ही? फादर, तें कशें जावचें? धूव ती धूव, सून ती सून। तेन्ना हांव तिका म्हणटा, तें हांव जाणा, तूं तिची आवय, जल्म दिल्ली आवय न्ही, पूण तुजे सुने कडेन तूं तिची धूव म्हूण पळय। जेन्ना तूं धूव म्हूण पळयताय तेन्ना ती कितें चूक करता पळय, त्या चुकी कडेन तूं केन्ना केन्ना एक दोळो धांपताय, केन्ना केन्ना दोनूय दोळे धांपूंक तूं तयार आसाय, कित्याक ती तुजी धूव। हें तूं तुजे धुवे सवय करताय न्ही, तेंच तुजें आतां सुने कडेन तूं कर। तिका तूं तुजी सून म्हूण पळोवं नाका, तुजी धूव म्हूण पळय। म्हणजे तुजी आतां नदर आसा पळया, ती सारकी 360 डिग्री घुंवोवंक जाय। सून आसली आतां तुका ती धूव जाता। जेन्ना तूं तिका धूव म्हूण पळयता न्ही, जायत्यो संगती तुका मागीर राग हाडिनात, वा तुजो राग उणो जाता, वा आयल्यारय भोव थोडो येता, भोव थोडो येता। केन्ना केन्ना तरणाट्यो स्त्रियो येतात काजारी आनी मागीर उलयतना म्हणटात, फादर, म्हजी एक सासू माय आसा, व्हडली रागशीण फादर, तिका कितें नांव दिवचें हांव जाणा, लुसिफरच ती, सैतानच ती। हें करिनाका,
तशें करिनाका अशें कर हां हांवें कितें केलां रे तिका समाधान ना तिणें केल्लेंच सारकें तें अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय आनी दुसऱ्या मुखार म्हजें नांव पाड करता ह्या घरांत आतां म्हाका रावूंक मन ना फादर हांवें म्हज्या घरकाराक सांगलां आतां एकच तुजी आवय नाजाल्यार हांव आनी तो विचोण कर हें घर आतां म्हाका येमकोण जाल्लें आसा तूं निर्धार करिना जाल्यार हांव वेतां म्हज्या आवयक हांव वेतां अशें म्हाका सांगचें पडटा आतां तेन्ना ते तरणाटे स्त्रियेक म्हणटा भयणी तूं तुजे सासूमाये कडेन सासूमाय म्हूण कित्याक पळयताय तुका आवय आसा मू वय फादर तुका आवय बरी लागता मू वय फादर मागीर तुका आवय बरी लागता तूं हिचे कडेन तुजी आवय म्हूण पळय फादर तिणें म्हाका जल्म खंय दिला ती म्हजी आवय कशी जावची अशें थोड्या फावटी ती म्हणटात हांव म्हणटा तें हांव जाणा पूण तूं सासूमाये कडेन तुजी आवय म्हूण पळोवंक लागशी जाल्यार तुजी नदर बदलता मागीर तिणें सांगल्यो गजाली त्यो तुका तितल्यो लागनात कित्याक आतां आवय तुका कितें सांगना घरांत सांगता न्ही तुजें कितें चुकल्यार आवय तुका दाखोवन दिता न्ही पूण तूं आवयचेर चड रागार जाताय ना कितली जावं ती म्हजी आवय जल्म दिल्ली आवय तिका हांवें सांबाळूंक जाय अशें चिंतपान तूं आवय कडेन चलताय वागताय मू तेंच तुजे सासूमाये कडेन कर अशें केल्यार तुका सासूमाय ती सासूमाय जावन उरची ना ती तुजी आवय जातली पळया चिंतप बदलूंक जाय चिंतप बदलल्यार आमचे संबंद बदलता आनी संबंद जेन्ना तो मोगाचो जाता तेन्ना आमी कितलेंय सोसूंक तयार आसा कित्याक आमच्या मोगाच्या मनशांचे पळय चुकी जातात न्ही त्यो आमी भोगसूंक तयार आसा हांव कित्याक ती आमची मोगाची मनशां देखून आमी तें सगळें सोंसता बक्षिता न्ही हें जावंक जाय आतां ह्या सासूमायेच्या संबंदांत बायबलांत एक बऱ्यांतली बरी देख आमकां मेळटा रुताचें पुस्तक आसा रूत एक जुदेव स्त्री एलिमेलेक म्हणल्या कडेन तिजें काजार जाल्लें आनी ती बेतलेहमांत वस्ती करून आसली बेतलेहमांत दुकोळ पडलो तेन्ना एलिमेलेकान आपल्या पत्नीक नावोमीक सॉरी हांवें कितें म्हणलें रूत म्हणलें न्ही रुताचें पुस्तक स्त्रियेचें नांव नावोमी तिचें काजार एलिमेलेका कडेन जाल्लें आनी एलिमेलेक आनी नावोमी दुकोळ पडल्यान बेतलेहम तांचो मायगांव सांडून ती मोवाब उत्तरे कडेन गेली मोवाब लोकांच्या वाठारांत गेली आनी ती तांणी थंय वस्ती केली थंय तांकां 2 जाण पूत जल्माले पूण नावोमीचें एक वायट नशीब म्हणा कितेंय म्हणा तिचो घरकार एलिमेलेक सोंपलो तेन्ना ती आपल्या आनी त्या पुतांक काजारी जाल्लें एकले सुनेचें नांव ऑर्फा आनी दुसरी सून रूत ती दोगां आतां घरकार सोंपलो तो सोंपलो तिचे पूतय सोंपले दोगी जाण केदोळ्ळो आख्खांत नावोमीचेर घरकारूय ना आनी आतां पूतय नात ती त्या सुनांक आपोवन म्हणटा आतां तुमी तुमच्या गांवांत घरांत वचा आनी दोगी जाण आसात न्ही ह्यो सुनो त्यो जुदेव न्हय त्यो ह्यो मोवाब लोकां मदल्यो त्या लोकां मदल्यो त्यो तुमी तुमच्या मायघरा वचा तेन्ना ऑर्फा म्हणटा ना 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 हांव तुजेच सांगाता रावता म्हणटा तेन्ना आनी रुती तेंच म्हणटा तेन्ना नावोमी तांकां समजोवन सांगता पळया म्हजो घरकार सोंपला म्हजी आतां उतर प्राय हे प्राय म्हजे कडेन कोण काजार जातलो आनी ही आतां म्हजी प्राय भुरगीं जावची प्राय वय चिंत्या भुरगीं जालीं म्हूण चिंत्या तीं भुरगीं व्हड जावन जाता सर तुमची प्राय वाडटली ना अशें सगळें जायना तुमी वचा तुमच्या घरा म्हणटा कशी ऑर्फा कबूल जाली आनी रडून तिणें बेसांव मागलें
नावमी कडेन आनी गेली. आतां उरली ती रूथ नावमी लागीं. नावमी परत्यान रुथा सांगता, धुवे तुंय वच, आळे तुजी जाव गेली न्ही, आतां तुंय वच म्हणटा. ही कशीच तयार ना. तेन्ना रूथ नावमीक म्हणटा, बायबलांत अशें आमकां वाचूंक मेळटा, जंय तूं वेताय थंय हांव वेतां. तुजो गांव म्हजो गांव, तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. जंयसर तूं मरताय थंयसर हांव मरतली आनी म्हाका थंय माती दितले. मरण एक मात्र सोडून हेर खंयच्याय गजालीक लागून हांव तुका सोडून वचूंक तयार ना म्हणटा रूथ. आनी रूथ नावमी सांगता रावली. आनी मागीर आमी जाणा, रूथ मागीर बोआज म्हणल्या एका ग्रेस्त शेतकारा कडेन काजार जाली आनी ती जाली आजी दावीद राजाची. दावीद राजा जुदेव लोकाचो वो इस्रायल परजेचो दुसरो राजा. पयलो आसलो तो सावलू, वो दुसरो. पूण दावीद राजा फामाद राजा. सुमार 40 वर्सां ताणें इस्रायल परजेचेर राजवट चलयला. ती जाली. आतां आमकां म्हत्वाची गजाल नावमी आनी रूथ हांचो संबंद पळया. नावमीन आपल्या सुना कडेन त्यो सुनो म्हूण पळोवंक ना, धुवो म्हूण पळयल्यो. देखून दोगांय सुनांनी, ऑर्फान आनी रुथान, नावमीचो मोग केलो आनी नावमीन तांचो मोग केलो. इतलो पळया तांचो तो एक मोगाचो बांद. ती आमकां एक देख. आमच्या माय सुनांनी ही देख घेवंक जाय. बायबलांत ही गजाल सांगली आसा मू, ती आमी कित्याक घेना? एक म्हणल्यार आमी बायबल वाचूंक ना जायत आनी वाचल्यार आमी ते आनी कितें आदल्यो काणयो. ना ना ना, आदली काणी म्हूण सांगनाका. तांतल्यान आमकां कितल्यो गजाली शिकूंक आसात. एक मनशां कडेन कसो संबंद जोडचो ते ह्या काणयेंतल्यान आमकां मेळटा. म्हणटच जेन्ना आमची नदर बदलता तेन्ना सगळें बदलता. आमी कितें करता? सदां दुसऱ्यांच्यो चुकी काडूंक आमी पयल्या आंकड्यार आसा. पयलो नंबर आमचो. दुसऱ्यांच्यो कितें चूक जाला बरें गिदाच्या दोळ्यांनी आमी पळयता. गिदाचे दोळे एकदम नदर. गीद पळया वयर मळबार उपता, पूण खंय मोडें पडलां पळया तें ताका खंय थंय तावन कळटा. वा घोणीची नदर म्हळ्यार घोण आसता पळया ती वयर भोंवता. खंय सुकणीं आसात, खंय कोंबेलां पिलां आसात, थंय थावन ती पळोवन सकयल येता आनी पिलां धरून वता. आमची नदर पळय तशी गिदाची नाल्यार घोणीची जाल्ली आसा. हें उपकारना. आमी दुसऱ्यांचे चुकी कडेन इल्ली आड नदर करूंक जाय. जेजू म्हणटा, तुज्या दोळ्यांत एक व्हडली आडी म्हळ्यार व्हडली वस्त पडली आसा. दुसऱ्यांच्या दोळ्यांत पडली बारीक काडी कित्याक तूं काडूंक सोदताय? पयलीं तुज्या दोळ्यांत पडला ती आडी, ती व्हडली वस्त काड पयलीं. तुका पयलो सारक्या जाग्यार घाल, मागीर तूं दुसऱ्यांच्यो चुकी तुज्यान दाखोवंक जाता. आमी कितें करता? आमचे सकडले पळयता आनी दुसऱ्यांच्यो चुकी काडूंक आमी आमचो वेळ वगडायता. हातूंतल्यान कितें जाता? दुसऱ्यांच्यो आमी चुकी सोदीत बसल्यार आमचो संबंद वाडना. पयलीं आमी दुसऱ्यां कडेन पळयतना तांचे बरे गूण पळया, सुगूण पळया आनी ते आमी सांगुया तांकां, आरे तुजो बरो गूण म्हाका बरो लागता, तुवें आदी कडच्यान बरें करून वाचलें, वा तूं बरें करून गायताय, हें आमी सांगया न्ही तांकां. तांचे बरे गूण कितें आसा ते आमी सांगू. ते आमी सांगना. आमी कितें करता? चुकल्या वेळार ती चुकी दाखयता. त्या वेळार ती मनशां आमकां लागीं येनात. जेन्ना आमी दुसऱ्यांचें पयलें बरें पळोवंक शिकता आनी ती एक कला आनी ती एक संवय आमी करची पडटा. ती एका दिसांनी संवय येना. जेन्ना दुसऱ्यांचें बरें पळोवंक आमी शिकता तेन्ना त्या मनशां कडेन आमी बरो संबंद जोडता आनी मागीर आमी तांच्यो चुकी दाखोवया. चुकी दाखोवच्यो पडटात. आवय बापायन भुरग्यांच्यो चुकी दाखोवच्यो पडटात. आमकां शिकोवपी आसात, शिकोवपिणी आसात,
तांणी आमच्यो चुकी दाखोवच्यो पडटात. आमी एक अधिकारार आसले मनशां आमच्या हाताखाल दुसरीं काम करतात, तांचेंय चुकता तें आमी तांकां समजून घेवन त्या वेळार तांच्यो चुकी आमी दाखोवंक जाय. त्यो कितल्यो दाखोवच्यो, कश्यो दाखोवच्यो, केन्ना दाखोवच्यो, ही कला आमी शिकूंक जाय. म्हाका चूक दिसली, आपयलें तापयलें, जायना, तशें जायना. आनी तशें केल्ल्यांत संबंद आमी जोडिना आनी आमी मुखार वचना चड आनी ती मुखार वचना. म्हळ्यार आमकां इश्टां वाडोवंक जाय. आमी कितें करता, आमी दुस्मानां वाडयता. आमी इश्ट जोडूंक जाय. तर इश्ट जोडूंक जाय जाल्यार आमी दुसऱ्यांचें बरें कितें आसा तें पळोवंक शिकूंक जाय. आनी हें आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी करतना आमी जिवितांत वयर येता, म्हळ्यार मुखार वेता आनी दुसऱ्यांकय मुखार वचूंक आमी हातभार लायता. तर तसलीं आमी मुखार वेतना दुसऱ्यांकय मुखार घेवन वयची, संबंद जोडची, मोगाचो संबंद जोडची, एकवट जोडची मनशां जावंक